Youths of Kirpal, Dabolim will host a women's patriotic group song competition on August 15 at Somnath Balbim Devasthan Hall with prizes of rupees 10,000, 7,000 and 5,000 plus honorariums for participants. Meritorious class 10 student will also be felicitated. आमची 15 ऑगस्टाक देशभक्ती गीत समूहगान स्पर्धा आम्ही आयोजित करता आणि ही खाशेली महिलां खातीर आसा आणि हेजे उद्दिश्ट म्हटल्यार गेले 6 वर्सां आमी महिलां खातीर हे कार्यक्रम घेत आसा. थोडोसो कोरोनाक लागून आमचे फाटी फुडें जाताले, पण जेन्ना आमी कोरोना सान सुरवात केली आमी क्रीडा क्षेत्रांत तशेंच सांस्कृतिक क्षेत्रांत आमी कार्यरत आसा आणि आमची संघटना खंयच असो खिंड पडपाक दिलो ना. कित्याक आमचे जे पुरस्कर्ते आसा भोलाबाई आणि रमाकांत गांवकर हांणी आमकां सदांच तेंको दिला आणि त्यांच्या आदाराचेर आमी DCL म्हणा किंवा आमची समूहगान स्पर्धा म्हणा आमी कार्यरत सातत्यान करीत आसा. ह्या वर्साय बी आमी जी स्पर्धा आसा ती दाबाळ हांगा बलभीम देवस्थान हांच्या मंडपान आयोजित केल्या. 15 ऑगस्टाक सारकी 3 वरांचेर ही स्पर्धा सुरू जातली आणि हाजे खाशेले म्हटल्यार आमी दर वर्सा महिलां खातीर हें दवरतालेच, पूण ह्या वर्सा आमी 15 वर्साच्या वयल्या चली भुरग्यांक सुद्दां तितूंत सहभागी जावपाचो संदी दिल्या. आणि हे कित्याक लागून, कित्याक थोड्योश्यो महिला आसा तांकां गायनाचे थोडे फाटी फुडें जाताले, पण जेन्ना आमकां कळ्ळें की भुरग्यां वयल्यान तांकांय बी फुडें सरपाची संदी मेळटली म्हणून आमी हे ह्या वर्साच्यान तशें फुडें येवजिलां.